पावस जालो उपरांत जेन्ना आमी बोवाळ केल्लो काँग्रेस पार्टीन आनी तेन्ना सांगलें की नाल्यार आमी म्हणलें कमळां लायतलीं हांगा कळ्ळें हांगा आंदोलन करतलें पूण तेंच्यांनी सांगलें की पावस जालो उपरांत आमी सगळे सगळे जाग्यार घालतले म्हणून पण आयज हो दुसरो पावस येवपाक तेंकलो आसा ह्या हितून म्हाका दिसना करतले कितें म्हाका दिसता जे कोण बॉम्बेच्यान जावं ट्युरिस्ट जावं आमचे लोक हांगाच्यान जे यार्डान बी वयता तितून तेंच्यान रेबान रावपाचें काय ह्या घाणीन रावपाचें आनी फुडें परिस्थिती कितें जातली ती खबर ना हें म्हाका दिसता उदक भरून फुडें रस्त्यारूय वचूं शकता एक्सिडंट जावं शकता पूण हेचेर कांय ना ह्यो मेजर हायवेच्या जाग्यार हेंच्यांनी अशें करून दवरला आनी फुडें जर हेंच्यांनी आतां म्हाका दिसना करतले म्हाका ह्या दिसा ह्या वर्सा म्हाका दिसता ह्या पावसाक आमी हांगा एक वनमहोत्सव करचो पडटलो आनी हांगा जी कमळां जी बावल्यात पळय गोंयांत ताका मातसो हांगा ह्या चिखलान रावपाची जागा आसा ती चिखलान आमी दवरतले तेंकां देर वॉज द गव्हर्मेंट हॅड स्पेंड क्रोर्स ऑफ रुपीज की हांगा हे बाबा हांगा माती उडोवची न्हू आनी माती काडून सगळें लेवल करचें म्हणून आतां आमी सद्याच हे परिस्थितीन पळयता की हांगा आनी आनी लोकांनी हाडून माती उडयल्या मातीच उडोवंक ना हांगा लोकांनी हाडून स्क्रॅपूय उडयल्ली आसा आनी दीस इज द एरिया वे दीस इज द मार्केट एरिया द मार्केट इज द प्लेस वे द गव्हर्मेंट इज गेटींग द म्युनसिपालिटी इज गेटींग द हायस्ट रेवेन्यू फ्रॉम बट वेन यू गेटींग द रेवेन्यू आनी मागीर म्हणटा जेन्ना रेवेन्यू बंद जाल्यार पयशे येना म्हणटा आमचे कडेन डेवलपमेंट करपाक पयशे ना म्हणटा पयशे आसा खूब बट कितें आसा तें तर तुमचे कडेन प्रिजर्व करपाक जायना जाल्यार हेजो फायदो कितें म्हणून तुमी जे नले केल्ले आसा तर नल्याचे पयशे सगळे वेस्ट ते सगळी माती भरतली हेका कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हेंच्यांनी म्युनसिपालिटीन पयलींच सांगलेलें की बाबा आमी हांगा वील कीप अ वॉच ऑन दीस बाय इन्फॉर्मींग द पोलीस ऑथॉरिटीज दॅट दे वोंट बी एनी मोर डंपिंग ऑफ मड ओवर हियर बट वेर इज द ऑथॉरिटीज गॉन व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रकाश गाडेकर फ्रॉम मापसा फॉर HCN.